सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज जुलयाची 6 तारीख। सुरवातेक गेल्ल्या सुमनांत आसगांव हांगा एक गोंयकार कुटुंब हाचें घर कोण गोंय भायले येवन हाणें मोडलें। हाच्या उपरांत गोंयचो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस हाचो डायरेक्ट संबंद आसा म्हूण कळ्ळ्या उपरांत गोंयच्या सरकारान मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स हाका आपलो एक रिपोर्ट धाडला। पळोवचें पडटलें हे रिपोर्टा बाबतींत कितें एक्शन जाता तें। सद्याक हे केसी बाबतींत गोंयचे क्रायम ब्रांच चवकशी करता अशें गोमन आयलां, पूण गोंयच्या पुलिसांनी अरेस्ट केल्ल्या तांकां सगळ्यांनी कोर्टान बेलीचेर सोडल्यात। हे केसींत पुजा शर्मा हाका आज पर्यंत अटक केल्ले ना। गोंयांत गेल्ले कांय वर्सां जालीं दिल्ली सावन इंडियन पुलीस सर्वीस वो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्वीस हाचे अधिकारी वावर वो सर्वीस करपाक येतात। हे IAS वो IPS अधिकारी अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिझोराम आनी युनियन टेरिटरीज अगमू कॅडर हातूंतले। आनी चवकशी केल्या उपरांत कळोन आयलां की हे गोंयांत येवन आपले पोझिशनाचो फायदो घेवन जमीन जप्त करपाक गुंतलेले आसात आनी जायत्या जाणांन गोंयांत आपली घरां केल्यांत। एडवोकेट राधाराव ग्राशियस हाणें आरोप केला की हे IAS वो IPS अधिकारी गोंयांत येवन आपल्या पोझिशनाचो फायदो घेतात। People in India, particularly the upper classes, condemn the Portuguese for their colonization of Goa, and yet all of them want to partake of the Goa that the Portuguese built. Almost all of them want to flock to Goa to enjoy the lifestyle introduced here by the Portuguese, and this is what brings all IAS, IPS, and all other officers and all the big businessmen and all the rich people to come to Goa to buy land and to settle here, to enjoy the climate created here by the Portuguese presence. In other words, despite Goa being a very small part, they choose Goa because of this difference created by the Portuguese presence. These officers, they invariably use their influence to corner prime land, some of them for themselves, some for their friends, and some for profit by selling. It has become a routine. I have noticed that from the day I started practicing 45 years ago. Collectors, deputy collectors, everyone, they would immediately look for land, catch hold of some local real estate dealer, tie up land, and then sell it to outsiders. So this is not something strange or unusual. This has been the practice in Goa from the time of Goa's liberation, because everyone coming from outside sees Goa as entirely different from India, sees that Goans are a different breed of people where we live peacefully. Everyone wants to come and share in Goa's goodness, and in doing so, Goa is being destroyed because these outsiders who come here do not have the same cultural affiliation as we have. So they come with their old baggage, and then that is overlaid over our own lifestyles, and very soon the very ambience for which they come will be destroyed by these upstarts coming and settling in Goa. So this IGP involved in land or DGP involving in land transfers is nothing new. It has happened and it will continue to happen. आता लोक म्हणटले ह्या वयल्यान येता ते ऑफिसर अशेंच करता, केन्नाच्यान करता अशी पयलीं उदाहरणां खूब जाल्लीं आसा। वयल्यान जे येता ते बरेचशे बाय एंड लार्ज बरे आसता, पण तातूंत अशे ब्लॅक शीप आसा की ते येतनाच हांगा हॉलिडे डेस्टिनेशन समजून आपल्या धंद्याक लागता, जागे खंय मेळटा ते हडप करपाचे भानगडेन पडटा आनीक सिस्टम एब्यूज करता, म्हणजे सबऑर्डिनेट्स जे आसा तांकां कामाक लायता आनी सगळे पाड घालता। हांगा खरें म्हणजे पयली एक्शन डायरेक्टर जनरलाचेर जावंक जाय आशिल्लें। सो अशी खुबशीं उदाहरणां आमच्या मुखार आसा। एक रिसंट उदाहरण म्हणल्यार एक टॉप लेवल ऑफिसर गोंयचो, ताच्या आपल्या क्लोज रिलेशनाच्या नावार एक ताणें पुर्तुगेज आर्किटेक्चराचो बंगलो घेवन रिनोवेट करून तो टुरिझमा खातीर चालीक लायला म्हणटा। विशय तो ना बंगलो घेवप काय यूज करप, तो विशय इतलोच की ह्या ऑफिसरान आपलो पॉवर यूज काय अब्यूज करून ज्या भशेन एक शोकॉज नोटीस गेल्ली त्या बंगलोक काम चालू आसतना ती फाटी घेतली बोवाळ करून, म्हणजे ताका इतलो राग आयलो त्या ऑफिसराक, ताणें सिस्टम एब्यूज करून ती शोकॉज नोटीस फाटी घेतली। अशातलो एक प्रकार आसगांव कोर्ली ह्या मदल्या वाठारान एक बंगलो बद्दल आमकां आयकुपाक मेळ्ळा।
पुर्तुगेजाक सरकार गाळयो मारीत असता पण पुर्तुगेज आर्किटेक्चराची घरां सोदूंक हे ऑफिसर भोंवता असलें एक उदाहरण आयिल्लें आसा. हो कंट्रोल कोणे करपाचो? कंट्रोल आसा ते सरकारान करपाचो. आता तरी हितूंतल्यान ही एक क्लियर जाला की हे सिस्टम अब्यूज करता वयले ऑफिसर तांचेर जर कंट्रोल दवरतलो जाल्यार सबऑर्डिनेट ऑफिसरांक एक प्रोटेक्शन आसपाक जाय. No disciplinary control exists in the hands of the government of Goa, and हेच पासत थर्ड पार्टी तांकां फ्री रन मेळटा आनी देखून असले पासून फाटल्यान हें कितें जाता तें आमकां आयकूं येता आनी तांकां खबर आसा गोंयच्या सरकारान कांय करूं जायना म्हूण आमकां. देखून तांकां मातशें दम येता दाखोवपा अरे क्या होगा अशें करून चलता. तो जावन आसलो आल्दोंचो काँग्रेस पक्षाचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा. तुमकां हो आमचो खास रिपोर्ट कसो लागलो हें आमकां जरूर कॉमेंट सेक्शनांत बरयात आनी सांगात. दुसरो विशय म्हणटा तो कला अकॅडमी हाचे बाबतींत. गेल्ल्या सुमारांत गोंयचे कला मोगी हाणें गोंयच्या कला अकॅडमी हाचे भायर एक डेमॉन्स्ट्रेशन केलें आनी गोंयच्या सरकाराक चिंतावणी दिली की हो विशय सबंद गोंयांत गाजतलो म्हूण. ही आमी नाल्ल फोडटात आनी मागीर सरकाराक गालांनी घालपाक वतले हांगा घालून जातकीर तेन्ना ती जबाबदारी आतां सरकाराचेर येता. ती कीट फूक मारपाची काय ताजो उजो जावपा दिवपाची. हो आमचो संघर्श जो आसा जो संविधाना प्रमाणे आनी क्रांतिकायेचो आसा. आमी एक सिंबॉलीक नाल्ल फोडटा हांगा कला अकादमी मुखार. जो कलाकारांचेर अन्याय जाला अत्याचार जाला ताका वाचा फोडपाक हो नाल्ल. हे माये कला अकादमी कला राखण मान ह्या नावान आमची एक संघटना उभी जाल्या. कला अकादमीची जी वास्तू आशिल्ली ती ह्या कोणे दुश्ट्यांनी मोडून उडयल्या. आज वेळ जगात कितलेशेच कलाकार दिले, व्हडले व्हडले हस्ती दिल्यो. आता हांगासर जो मुहूर्त केल्लो आसा कला राखण मंच गोवा ह्या संघटनेचे जे काम जे आसा सरकारा कडेन मागपाचें की आमची कला अकादमी आमकां आशिल्ली तशी करून दिया. 3 वर्सां गेली कला अकादमी ही बंद आसा. ती उक्ती करून दिया. तिच्या हांगा खांद्यार खेळपाक आमच्या कलाकारांक तुमी वाव दिया. आणि जे कितें ह्या कला अकादमीच्या संदर्भात वाद संवाद परिसंवाद जे कितें जाता ते काबार करून हांगा ही कला अकादमी बरी जावपा खातीर म्हणून एक मागणी करपा खातीर आमी आतां माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन वयता. आणि हे जे शिष्टमंडळ आसा आयचे जे आसा हे सिंबॉलीक आसा. प्रतिकात्मक अशें आयचो जो सुरवात जी आसा ती केल्ली आसा. गोंयभर ही आता सांगले प्रमाणे ती जी आसा ती मशाल जातली आनी मशालीचो उजो जावंक दिवया नाका अशें म्हणून आमी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आतां निवेदन घेवन वयता. आनी तेणी हितून स्वता जातीन लक्ष घालून ही कला अकादमी जी आसा ही आमच्या खातीर उक्ती करून दिवची अशा प्रकारचे एक निवेदन आता आमी तांकां वचून त्यांच्या कार्यालयान दिवपाचें आसा. Demand for white paper on the renovation of Kala Academy, Panjim. And second request is a request for appointment to discuss the shabby conditions of the renovated Kala Academy, Goa. The artist community of Goa is deeply concerned that the iconic complex of Kala Academy of Goa at Panjim is presently in shambles, even after shutdown for over 3 years of renovation. When it was partially opened up for cultural performances, the artists found that not only was the structure leaking, but the infrastructural facilities such as sound, lights and acoustics have been replaced with low quality material and equipment, making it difficult to have smooth and quality performances. The issue is deep rooted, with the possibility of scandalous and corrupt practices having taken a toll of the quality and reliability of the work done. Only a white paper of this entire sequence of events, including the collapsed roof of the open air auditorium, would uncover the hidden truth behind the decimation of Kala Academy as the cultural and artistic center of Goa. खबर आतां आमचे अपूर्बायेचे आनी गोस्ताचे मालकुराद आंबे हाचे बाबतींत. गेल्ल्या म्हयन्यांत
मोपा अंतराक्षी विमानतळ हांगासून सुमार 300 किलो गोस्ताचे आमचे अपुरबायेचे मालकुराद आंबे UK हांगा एक्सपोर्ट केल्यात. गेल्ल्या वर्साक ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत ह्या मालकुराद आंबे हांकां GI टॅग फावो केला. आमचो भाव मिंगेल ब्रगांजा हे बाबतींत आमकां आनी म्हायती दिता. ह्या वर्सा 25 तारखेर मायाचे 300 बॉक्सां मानकुराद आंब्याची निर्यात जाली गोंयच्या मोपा विमानतळार इंग्लंडाक. हे पयले हे इतले आंबे गोंयांतसून निर्यात जाल्ले आहात आनी ही बरी खबर. गोंया आंबो म्हटल्यार मानकुराद आंबो सगळ्यांचोच अपुरबायेचो आनी ह्या मानकुराद आंब्याक आतां नोंद जाल्ली आसा गोंयचो म्हणून. ताका जॉग्राफिकल इंडिकेशन आहा ओ GI जे म्हणटा मानकुराद आंबो जाल्यार गोंयांतसूनच येवपाक जाय. एका एक संस्था आसा जे शेतकाऱ्यांक रजिस्ट्रेशन दिवपाक शकता मानकुराद आंबो म्हणपाक ते जे पीक काडटा ते आनी हेजो आमी फायदो घेवपाक जाय. गोंयांतसान मिंगेल ब्रगांजा देव बरें करूं. आमच्या गोंयांत सुमार 5,000 हेक्टर जमीन आंब्याच्या खाला आसा आनी वर्साक सर्वसादारण 20,000 मेट्रीक टन उत्पन्न आमकां गोंयांत मेळटा. हातूंतल्यान चडांत चड आंबे जे आसात ते मानकुराद आंबे जावन आसात. मानकुराद हो गोंयच्या सगळ्या लोकांचो आवडीचो आनी रुचीचें फळ जावन आसा आनी तशेंच हाका मानकुराद आंब्याक बाजारांत बरो प्रेसूय मेळटा. हालींच KP एक्सपोर्ट लिमिटेड हांणी गोंयचो मानकुराद युरोपाच्या देशांत एक्सपोर्ट केल्लो आसा. ही शेतीत आनीक वेपाऱ्याच्या इतिहासांत एक म्हत्वाचें पावल जावन आसा. ह्या एक्सपोर्टा वरवीं गोंयच्या मानकुरादाक एक नवी बाजारपेठ उक्ती जाल्ली आसा. पूण गोंयच्या मानकुराद रोवपी शेतकाऱ्यांक बरो प्रेस जरी तर मेळ्ळो जाल्यारूच गोंयचे शेतकार एक बरो दर्जेदार मानकुराद तयार करूंक शकतले आनी गोंय भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांक आनी दुसऱ्या लोकांक हे रुचीचें फळ पावोवंक शकतले. आनी ना जाल्यार प्रेस तर मेळूंक ना जाल्यार घडी आमी एक्सपोर्टा खातीर तितले आंबे उपलब्ध करूंक शकचे नात. आनी आतां वयचे पयलीं आमचे एडलेड सावथ ऑस्ट्रेलिया रावतल्या गोंयकारांनी गेल्ल्या सुमानांत सांज जुवां मोठ्या दबाजान मनयलो. पळयात कांय ताचेच व्हिडियोज. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो कोंकणींतल्यान गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सुमारांत. ते मेरेन मोग आसून दी.